आमचो आणि येवपाक कारण म्हणजे कितें आमी जेन्ना हांगासून वयता परत परत प्रॉब्लेम तोच जाता। दुकानां सोडून परत ट्रे लायता आनी परत फाटीं हाडटा फुडें हाडटा रस्त्याक आनी लोक सारके विटलेले आहा। काल जेन्ना 3 दीस जाले आमची बातम्या जेन्ना येयली टीव्हीचेर लोकांनी खूबसो प्रतिसाद दिलो, लोक खूश जाले बाबा वास्को खंय सुदारणा जाले म्हणून। पूण तांकां खंय दूख दिसलें बाबा आमकां हांव सॉलिड स्ट्रीक गेलो म्हणून, पूण ते स्ट्रीक वचपाचें कारणूय आसलेलें पूण हे खंय सुदारना नासलें म्हणून। पूण आयज तेंच्यांनी म्हाका आपयलो आनी तेंच्यांनी मार्केटवाल्यांनी सगळ्यांनी मेळून एक मिटींग घेतली आनी आमी तेंच्यांनी एक प्रॉमिस केला, सगळ्यांनी प्रॉमिस केला आमकां एक 2 ट्रे लावपाची दी म्हणून। पूण ती 2 ट्रे कशी दुकानाचो जो एंड आसा तेतून 2 ट्रे लावपाक आमी तांकां मंजुरी दिल्या। पूण त्या 2 ट्रेच्या मागीर भायर सरता जाल्यार तांकां ती 2 ट्रे लावपाक इन फ्युचर मेळची ना, हें तुमी याद दवरा। सारकें मरो आं जशी तेंच्यांनी मागणी आसली तितली आमी तांकां मागणी हें केल्या। सेकंड थिंग आमदारा कडेन मागता, आमच्या म्युन्सिपालिटीसून हांव आतां ट्राय करता, तांकां मार्केटवाल्यांक हांगा फॅसिलिटी ना टॉयलेटीची, उदीकूय ना, ती फॅसिलिटी तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवची होय प्रयत्न आमी करतले। रस्त्याच्या मदीं खांबे आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा आमी हाडले ते आमी शिफ्टिंग करतले, कित्याक आमची व्हडली गाडी हांगा येना भितर म्हणून तांकां क्लिनिनेस खातीर हें आहा म्हणून। आनी एवरी डे सकाळचें आनी दनपारचें आमी क्लिनिनेस दवरतले अशें हांवें म्युन्सिपालिटीकूय सांगलां आनी तांकांय सांगलां। तेंच्यांनी कितें भाजी आसा ती जेन्ना काबार जाता रातची तेंच्यांनी एक जाग्याचेर हाडून थंय दवरपाचें आपल्या दुकाना सायडीक, आमी येवन कलेक्ट करतले म्हूण सगळ्यांचें आतां सगळ्यांक तांकां जाय अशें जाला आनी तेंच्यांनी आमकां प्रॉमिस केला हेच्या फुडें काय हें जावचें ना। आनी आमकां तुमी इतलेंच सांगता बा आमकां आमचो इन्स्पेक्टर आनी आमचे थंयसर लेबर येवपाक तुमी आमकां हें करपाक दितले न्हू। तुमी तुमच्या मर्यादेन जावचे, तुमी बरो धंदो करचो, वास्कोकारूय खुश जावनी, सगळे जाण तुमची भाजी घेवन येवनी, इतलेंच हांव मागता। आज आम्ही 50 वर्ष आमकां धंदो करता आणि अलीकडे कितें जाला पब्लिकाक येवपाक लुगार ना, पब्लीक मार्केट शेवटपर्यंत कोणाच्या दुकानाक पोवची ना, तेन्ना मार्केट आमकां शिफ्ट जाय, एक लायनीत जाय, कोणाक धक्के बुक्की न होता सवरता प्रत्येकांचे व्यवहार शिस्तीत चालपाक जाय, प्रत्येकाक व्यवहार होवपाक जाय, प्रत्येकाचे पोट भरपाक जाय। कितें प्रत्येक जण लोन काडटा आनी कितें करता धंदो करता, आज ताका लोन फेडपाक मेळना, समजले नाही। तेन्ना प्रत्येकाने आपापली दुकानां शिस्तीत लावपाची आणि प्रत्येकाक गिरायक जावपाचें हे आमचें न्हू 100 सारखे कित्याक आमी खूश पब्लीक खूश सीपीचे डिसिजन घेतला आनी आमी जे उलयला सीपीन आमकां एग्री केल्लें आसा, तेन्ना हांव सीपी सराक म्हणटा देव बरें करूं। थँक्यू वेरी मच। मेरे वाव सही है, उसके मुताबिक चलता हम लोग मार्केट वाला पूरा। अगर उससे बाहर आएगा तो वो जो एक्शन लेता लेने दो, हम राजी उसके बारे में।